like, subscribe and get notified. Sangam Municipality Councillor Meshu D. Costa has strongly criticized Sangam MLA Subhash Faldesai, accusing him of endangering the lives of Sangam residents by neglecting the removal of dangerous trees classified as safety hazards. The concern intensified on Monday when a Gulmohar tree collapsed at the Sangam cemetery, raising fresh alarms over public safety. मारली ना आज जरी शिमितेरेन काल फेकटी जाल्ली आमची ऑल सोल्स डे या ऑल सोल्स डेच्या दिसाक कितलोसो लोक काल वयर गेला सोगले येला दिसभर ते चालू आसले ताच्या पयल्या दिसाक लोक आपल्या घरच्याच्या फोंडार न्हेसोवपाक फुलां घालपाक निवळ करपाक वयर गेला सोगले येला ताच्या पयलीं म्हजो एक बरो क्लोज सपोर्टर आनी एक म्हज्या गांवचो बाब हे जी हांच्या फ्युनरलाक भरपूर लोक उणे हजारभर लोक वयर गेला सकल देंवला म्हयन्याचे लोकांचे मीस आसता कितलेशे लोक वयर वयता सकल देंवता त्या सायडीन ट्रायबल वेलफेराचो सेंटर आहा तांचो स्टाफ ह्या सायडीन वयर वयता सकल देंवता हिंगा एक 3-4 घरां आहा ते लोक रावता होच तांकां रोड वचपाचो येवपाचो एकूच सांगता सांगेकारांक की आयज तुमी चिंतपाची गरज आहा की ही जी शिमतोर आहा ह्या शिमतरी कडेन हें जें झाड पडलां आतां पडलां सांजेच्या टायमार हें गुलमोहराचें झाड हें सेम झाड जें झाड आमचे बाय अनिता पुलीस स्टेशना कडेन वयर चडटा आसतना ताजेर पडून ताजें डेथ जालें तें सेम झाड आतां पडलेलें आहा हें झाड हे लोक देंवता चडटा आसतना पडलेलें जाल्यार 10 ते 20 लोकांक घेवन वचपाचें गाडयो चेप्पाच्यो मोटरसायकल्यो चेप्पाच्यो काल आमचें मीस जालां सकाळीं 6:30 वरांचेर केन्ना पडलेलें जाल्यार तेन्ना सुद्दां जावपाचें सो दीस शोज द नेग्लिजन्स ऑफ लोकल बॉडी जी आहा आनी जें नेग्लिजन्स दिश्टी पडटा आनी हें निग्लेक्ट करपाक लागिल्लें आहा हें आयज दिसपाक पडटलें आहा कारण आयज जो हिंगांतलो आमदार आहा तो एक व्हडलो आपूण नौटंकी म्हणटा आनी ताची जें डायरेक्शन आहा तो आपण एक डायरेक्टर म्हणटा तियात्राचो नाटकाचो डायरेक्टर म्हणटा आनी तो मागीर असलीं झाडां बिडां पडलीं तो मागीर तांकां शिकयता कशें झाड मारपाचें कशें झाड चिरपाचें आयज तो डायरेक्टर हिंगा ना. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.